Amit Sawant, an artist and former Sarpanch of Mandre, has demanded that the government provide accurate and detailed information to artists concerning the operations and initiatives of Kala Akademi. Sawant emphasized the necessity for transparency to support and inform the artistic community effectively. गोंयभर आणि कला क्षेत्रांत जो गाजता त्या विशयाचेर म्हाका म्हणजे गोंयच्या सरकाराक आणि खास करून मुख्यमंत्र्याक विचारिनशें दिसता की आयज संपूर्ण गोंयचे कलाकार ही गोवा एक कलाकारांची खाण, कलाकारांची भूमी म्हणून मान सन्मान ह्या कलाकारा खातीर गोंयच्या भूमीक प्राप्त जालो. आणि आयज त्या कलाकारांचेर जो अन्याय म्हणजे कलाकारांचेर जो अन्याय जाला तो विशय म्हणजे गोवा कला अकादमी हो विशय. गोवा कला अकादमी हो विशय जेन्ना जेन्ना गोंयच्या जनतेच्या मुखार येता त्या वेळाचेर प्रामुख्यान एक नांव घेवचें दिसता तें म्हणजे गोंयचे आदले मुख्यमंत्री जेंच्यांनी प्रदीर्घ काळ तमाम गोंयच्या जनतेची सेवा केली, जे नॉकआउट 50 इयर्स अनबिटन, ते म्हणजे माननीय श्रीयुत प्रताप सिंग रावजी राणे हांच्या कल्पक वृत्तींतल्यान एक वास्तू गोंयच्या भुमीन तयार जाली. आणि त्या वास्तूचेर आयज जे ह्या सरकारान 3 तेरा वाजयल्ले आसा ते अत्यंत अशोभनीय कृत्य. आणि म्हाका दिसता की आयज फक्त गोविंद गावडे जे कला आणि संस्कृती मंत्री आसात आणि कला अकादमीचे ते अध्यक्षय बी आसात, तांचेर जायत्या स्तराच्यान सगळे कलाकार तेंचेर टिकाय बी करता. आणि ते साहजीक आसा खंयचोय मंत्र्याचो कारभार जेन्ना खंय तरी प्रश्नचिन्ह निर्माण जाता, खंय तरी कितें तरी लोकांच्या मनांत संभ्रम निर्माण जाता त्या खात्याचेर, त्या वेळाचेर त्याचेर टिका करप हें साहजीक आसा. पण आयज जर त्या विशया कडेन जर आमी जर गांभिर्यान जर पळयलें जाल्यार आयज गोंयचो मुख्यमंत्री आयज ह्या विशयाचेर ओगी आसा. गोंयच्या इतिहासान अशें केन्नाच घडोवंक ना की खंयच्या तरी एका सरकारांतल्या मंत्र्याचेर सगळ्या स्तरा वयल्यान टिका जाता. जवळ जवळ 50 कोटीचो वेव्हार थंयसर जाला आणि सगळी कडच्यान तेचेर टिका जाता की हो मंत्री अकार्यक्षम मंत्री आसा, हेणी तात्काळ राजिनामो दिवपाचो, हेणी कलाकारांचें एक वास्तू घर कशें ती कला अकादमी म्हणजे तेचेर सरासर अन्याय केल्लो आसा. आणि तो अन्याय कला अकादमीच्या वास्तूचेर केल्लो अन्याय न्हय, तो कलाकारांचेर केल्लो अन्याय आसा. आणि हो येदो व्हडलो विशय गोंयभर गाजता आसतना सगळे पत्रकार भाव सुद्दां कलाकारांक सपोर्ट करतात. आणि अशा वेळाचेर कला आनी संस्कृती मंत्र्याक ह्या मुख्यमंत्र्यान वाऱ्यार सोडलेलो आसा. आणि वेळोवेळी हो कला आणि संस्कृती मंत्री सांगता की हाचेर कितें आसा तें सगळे मुख्यमंत्र्याक खबर आसा म्हणून, आपण कितें एकटो करना हें. म्हणजे हाचो अर्थ कितें? आयज ह्या विशयाचेर ह्या विशयाची संपूर्ण जबाबदारी घेवन गोंयच्या मुख्यमंत्र्यान आपण एक मुख्यमंत्री म्हणून अकार्यक्षम आसा, आपण कलाकारांचो घात केल्लो आसा, विश्वासघात केल्लो आसा. कित्याक तो फायनान्स मिनिस्टर आसा, तो अर्थमंत्री आसा. जे पयशे जे करोडांनी रुपया त्या कामा खातीर जे आयले ते सरकारच्या फायनान्स मिनिस्ट्रींतल्यान आयिल्ले आसा, म्हणजे मुख्यमंत्र्यान दिल्लेले आसा. आणि सगळी कडेन चर्चा आसा की विदाउट डुईंग अ टेंडर प्रोसेस, टेंडर प्रक्रिया करच्या पयलीं इतले करोडो रुपया ह्या मुख्यमंत्र्यान थंयसर दिल्लेले